ह्या टर्मा भितर तुमी ह्या दुसरे फावटी आतां वायस चेअरपर्सन जाल्या ह्या बद्दल तुमकां कितें सांगपाचें? सगळ्यांत पयलीं सगळ्यांक नमस्कार म्हणटा आनी कांय घडामोडी अशी घडटात की ते आमी घेवन चलचे पडटा. तशेंच आतां पयलीं हांव वायस चेअरपर्सन आशिल्लो आनी आतां दुसरी फावटी म्हाका संद मेळ्ळ्या, त्या खातीर हांव धन्यवाद म्हणटा चडांत चड आमचे सुभाष सर जे सांग्याचे आमदार आनी गोंय राज्याचे मिनिस्टर आसात, तशेंच आमचे चेअरपर्सन, आमचे आदले चेअरपर्सन सगळे आनी आमचे कलीग कावन्सिलर्स सगळे हांकां धन्यवाद म्हणटा की ताणें म्हाजेर विश्वास दवरून हो पद परत एकदां म्हाजे कडेन येयल्लो आसा. तशें कांय ना, आमी आमचे भितर कोणी चेअरपर्सन आनी वायस चेअरपर्सन अशें रावले पूण आमी एक संतत रावतात. कितें तशें कांय ना, एकमेकाचें आयकून आनी एकमेकाची कसलीं कामां आसल्यार सुद्दां ती पळोवन आनी काम करूनच वावुरतात. तर हांव सगळ्यांक हे बद्दल आनी आमचे निवडणूक अधिकारी आशिल्ले आमचे डेप्युटी कलेक्टर सर मिलिंद्र वेळीप आनी आमचे CO सिद्धार्थ प्रभू हांकांय हांव धन्यवाद म्हणटा. तशेंच आमचे म्युनिसिपालिटी स्टाफाक सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा आनी आमचे परत एकदां आमचे कावन्सिलाक सगळ्यांक आनी सर श्री सुभाष फळदेसाय हांणी म्हाजेर विश्वास दवरल्या कारणान हांव सगळ्यांक तांकां देव बरें करूं म्हणटा. अवघे 2 म्हयने आसतना संगमेश्वर नायक पयलींचो वायस चेअरपर्सन तेजे अविश्वास थारावलो आनी तेजे नंतर ज्या मनशान अविश्वास थारावलो परत फाटल्यान घेतलो आनी अवघे 1-1.5 म्हयने आसतना तुमी आज वायस चेअरपर्सन जाल्या. अजून एक घडामोडी जावपाचें कारण कितें? हांवें पयलींच सांगिल्लें म्हणटा आसतना की कांय घडामोडी अशी घडटात की जे खंयचे एक नगरसेवकाक जावं कितें खंयचे कावन्सिलाक कोणाक ते एक पसंत पडटात, ना पसंत पडटात तशें आसता. म्हणून घडये तेजेर नो कॉन्फिडन्स केल्लो जाय अशें आसपाक शकता. पूण तेजेर हांव कांय उलोवपाक शकना. पूण आमी तर सगळे जे आसा ते आमी रुलींग जावं ओपोजिशन म्हणटा ते म्हणो कोणी म्हणो आमी सगळे एक आसतात आनी एकूच रावन आमी काम करतले अशी अपेक्षाय करता. चेअरपर्सन हा ते एक जागरिकता आसलो आनी इकबाल सय्यद आनी मेशूद डिकोसा म्हळ्यार तुमी फॉर्म भरले. आज तुमी अचानक ते फॉर्म फाटी घेतले कित्या खातीर? विड्रॉवल टायम हो काल सांजच्या 3-4 म्हणल्यार तो काबार जालो. तुजे आसतना विड्रॉ करून आशिल्लो. आयज जेन्ना म्युनिसिपालिटीन आयलो तेन्ना तुजे आसतना म्हाका आय वॉज 100% कॉन्फिडंट डेट आय एम विनिंग द इलेक्शन ऑफ वायस चेअर. तातूंत दुबाव नाशिल्लो. पूण जेन्ना प्रिजायडींग ऑफिसर जे आमचे डेप्युटी कलेक्टर सर हा मिलिंद बाब ताणें अनावन्स केलें की एक नोटिफिकेशन बॅलेटाचेर वोटींग जावचें ना आनी वोटींग आतां हँड रेजिंगाचेर जातलें. हाज्या पयलीं आमी बॅलेटाचेर वोटींग घेतलां आनी बॅलेटाचेर वोटींग घेतलेलें जाल्यार म्हाका 100 मतां पडपाची. 100 versus 4. आतां कोण 100 ते हांव सांगना, तांकांय म्हाका नांव तांची लीक करपाची ना. पूण हाल्या तर आमी हँड रेजिंगाक घेतलेले जाल्यार हांव त्याय कावन्सिलरांक प्रॉब्लमान जाता आशिल्लो जांकां पार्टी लागता सो जाका आमदाराचे अंडर ते आहा सो तांकांय म्हाका प्रॉब्लमान घालपाक नाका आशिल्लें. सो बेटर वे आमी ते विड्रॉ केले फॉर्म आनी हँड रेजिंगाचेर म्हाका इलेक्शनार हांव फॉर्मूच भरूंक नासलो. हांवें फॉर्म भरलेलें की तें बॅलेट वोटिंगाचें आसलेलें आनी जेन्ना बॅलेटाचेर वोटिंगाचेर इलेक्शन जाता तेन्ना 100% 100 versus 4 जावन हांव वायस चेअरपर्सन निवडून येता आशिल्लो. तातूंत दुबाव नाशिल्लो कारण म्हजे कावन्सिलर तशें आशिल्ले. हांवें म्हज्या 100 कावन्सिलरांक विचारलें की आमी कितें करुया काय म्हणून. सो तांचेय प्रॉब्लम आशिल्ले हात वयर काडपाक इन पब्लीक. सो हांवें ते विड्रॉ केल्लें फॉर्म आनी इकबाल सय्यद म्हणटा ताजे आनी म्हजें कांय वायटपण ना. हांवें फक्त तो एक BJPचो कावन्सिलर एक फॉर्म भरता ताका अनअपोज जिखपाचें ना अशें म्हणून हांवें फॉर्म भरलेलें. पूण आयज जेन्ना हँड रेजिंगाचो इश्यू येयलो हांवें फॉर्म विड्रॉ केला आनी हांव ताका ऑल द बेस्ट म्हणटा. मुखावेले 15 दीस उरल्या म्युनिसिपालिटी कोड लागपाक. सो 15 दिसां भितर ताणें एक बरें कार्य करचें. जे पयलींचे वायस चेअरपर्सन आशिल्ले तांकां कित्याक देंवयला, कित्याक ताका कावन्सिलरांनी तांच्या सायन मारून नो कॉन्फिडन्स हाडला हें सगळें सांगेकाराक खबर आहा. सो ताजे भशेन इकबालान करचें न्ही आनी इकबाल करचो ना हें म्हाका विश्वास आहा. कारण इकबाल म्हणटा तो पयलीं जे वायस चेअरपर्सन जाल्लो आहा. सो सत्ता म्हणटा ती माथ्याक मारपाक जायना, ती मेन्याक मारपाक जायना. मेन्याक मारलें म्हणटा तुजे सत्ताधारी कावन्सिलर सुद्दां तुका नो कॉन्फिडन्स हाडून देंवयता. सो इकबालाक ऑल द बेस्ट म्हणटा आनी हें कावन्सील उरला ते 15 दीस बरे भशेन चलोवया. जे आमचे वर्क सांगे म्युनिसिपालिटी घडामोडी कित्याक लागून चलता? कित्याक हे 7 जाणांनी संगमेश्वर नायकाचेर अविश्वास थारावलो. त्या नंतर ज्या 7 जाणांनी अविश्वास फाटी घेतलो
आणि त्याच्या नंतर संगमेश्वरान राजीनामा दिलो आणि आज ही परिस्थिती येयली 2 म्हयन्या खातीर किंवा 1 म्हयन्या खातीर वायस चेअरपर्सन निवडून हाडपाचो. बेटर पोझिशनाक आन्सर करपाक सांगलेलो आमदार आसतलो, कारण ह्या आमदाराचे कावन्सील तांच्या 4 जाणांनी जेन्ना आमकां सांगलें आमी नो कॉन्फिडन्स मोशन हाडुया, हांव एज अ ऑपोजिशन कावन्सिलर हांव रुमांड आनी फौजी आमची जबाबदारी, कारण तो वायस चेअरपर्सनूय मस्ती करतालो, तो तांकां कोणाक कॉन्फिडन्सान घेयनाशिल्लो, आपल्या जे तशें करतालो ही तांणी रिजनां भरपूर सांगल्या. आनी जेन्ना तेणी नो कॉन्फिडन्स हाडलें गोंयभर बोवाळ जालो तेन्ना सुभाषान तांकां आपोवन सांगलें नो कॉन्फिडन्स फाटीं घे, आपूण ताका राजिनामो दिवपाक लायता, तुमकां तो नाका जाल्यार. सो संगमाक तांणी राजिनामो दिवपाक लायलो आनी संगमाक काडून आतां इकबालाक रिप्लेस केला. पूण संगमाक एक्चुअली काडपाचो फाटल्यान रिजन कितें की आयज आमदारान जावं बाकीच्या कावन्सिलरान आन्सर करपाक जाय. आमी ऑपोजिशन म्हणून सायन मारला, कारण तो कोणाक कॉन्फिडन्स आमकां तर घेनाच आशिल्लो बरें आहा, तांकां सुद्दां कॉन्फिडन्सान घेवप ना. सो हें जावपाक नाका आशिल्लें. कितें आहा 15 दीस उरल्या, म्हाका कोणाक वायट म्हणपाचें ना. ते ऑल द बेस्ट म्हणटा इकबालाक आनी मुखायले 15 दीस जे कावन्सील उरला ते इकबालान बरे भशेन चलोवचें.